सरकाराच्या पंचायत चलो अभियानाखाला मंत्री रवी नाईक आणि आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांचे सयत सोमारा सकाळी दिवचल पालिकेक भेट दिली। पालिके वतीन मंत्र्याक येवकार दिलो। या वेळार सरकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले। मंत्री रवी नाईक हांणी नगरसेवक आणि हेर लोकांकडल्यान समस्या जाणून घेतल्यो। अंडर कमिटी केल्ली आसा तो आमकां आरटीसी पॉलिसी संबंधी गोंयांक ना आरटीसी पॉलिसी ती आमी पयलेच फावट केल्या ती आमची आतां 7 तारखेक रिपोर्ट येतलो आनी ती आरटीसी पॉलिसी कशी आमी जमीन हे ते सगळे तरेचे शेतकऱ्याक कितें मदत मेळपाची सगळे तितून आसा तो दितलो आनी त्या बरोबर 7 तारखेक नंतर मागीर 7 तारखेक नंतर तुमकां काडटले हे आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय। आमचे ऑफिसर आमच्या बरोबर आसा सो इन्स्ट्रक्शनां बेगीन वतली आनी डेफिनेटली प्रॉब्लेम हे रोज आसतलेच लोक आसात थंय। आमचो मिनिस्टर जो आसा तो जाता तितले सॉल्व करपा खातीर 100% प्रयत्न करतलो। म्हजो तेंचेर 100% आमच्या सरकाराचे आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांचे तुम्ही जर पळयल्यार लास्ट 2 वर्सां आमी अशी कितलेच फावटी लोकां पर्यंत वचपाक प्रयत्न करता। माझी एकच रिक्वेस्ट आसा लोकांनी येवपाचें आमी लिटरली लोकांच्या घरा वचपाक तयार आसात पूण जर लोक येना प्रॉब्लेमाक जाल्यार आमकां केन्ना केन्ना वायट दिसता। सो आय एम शुअर की हांगाचे तुमचे बसलेले आसात जाणकार आसात आनी तुमचे तुमी प्रॉब्लेम आमच्या मंत्र्या समोर मांडटले। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।